आयज आमच्या बाईचो वाडदिवस आसा. सांगपाक खूब उमेद दिसता. आयज हो वाडदिवस बाईचो 45 इयर्स तो पूर्ण करता आणि तेणी आपल्या ह्या 42 वर्साच्या काळात जे काम ह्या अवघ्या 5-6 वर्सान काम जे केलां ते आख्ख्या गोंयभर आमकां खबर आसा. तसेच आमचे गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत याचे जोड पावलान त्याचा हात त्यांची साथ आणि त्याचं पावलार पावल घेऊन आमच्या समाजाक लोकांक कितें जाय हें तेणी ह्या वर्सान दाखोवन दिल्लें आसा. आज त्याचो वाडदिवस ह्या निमतान हांव ताका शुभेच्छा दिता. त्याच्या हातून लोकांची जी सेवा जाल्या ती सेवा अशीच जावची. ताका अखंड आयुश्य लाभचें आणि तेजे सगळे देवदेवताचे आशिर्वाद तेजे आसचे, लोकांचे आशिर्वाद तेजे आसचे. लोकां खातीर तो धांव घेता. माणुसकी तेचे कडेन आसा. माणुसकी ह्या नात्यान तो वयता. आमदार हे तेणी केन्नाच आपूण आमदार आसा अशें तेणी केन्नाच आपलो तो आमदाराचो काम कितें आसा पळय तें तेणी दाखोवन दिलें आसा. आमदाराचें पद तेणी केन्ना अशें आपूण आमदार हे म्हणजे मोठेपण घेवंक ना. गोरगरिबा पर्यंत तळगाळांतल्या लोकां पर्यंत ते पावलेले आसा. लोकांची समस्या ते जाणून घेतलेले आसा. आणि जंय जंय थंय आमी वयता थंय आमकां एकूच आयकूंक येता की तुमी मांद्र्याची खूब लकी आसा जो तुमकां असो आमदार मेळ्ळा. आणि आमच्या आमदाराच्या कामासून आमकां प्रत्येक गांवांत प्रत्येक गोंयभर आमकां खूब अभिमानाने सांगता की तुमी खूब लकी आसा, नशिबान आसा असो आमदार तुमकां मेळ्ळा. आणि ह्या आमदारान आमकां महिलांक खूब फुडें काडलेली आसा. तशेंच लोकां खातीर अशें न्ही महिलां खातीर सुद्दां तेणी खूब कार्य केलें आसा. जो फाटल्यान कोण आसा ताका फुडें कशें हाडपाचें हें कार्य तेजें आसा. तेणी प्रत्येक लोकांक जे खंय तरी व्यासपीठार येवपाक फाटीं फुडें जाता ताका सुद्दां व्यासपीठार तेणी सोडून ताका एक व्यासपीठ दिल्लें आसा. गोरगरिबांक तेणी समजून घेतलेलें आसा असो आमचो आमदार. त्याचो आज वाडदिवस आसा. देवदेवताचे आशिर्वाद तेजे आसतले अशें आशा व्यक्त करता. आणि आमच्या भाईक अशेंच आरोग्य आयुश्य लाभचें अशें देवा कडेन आणि सगळ्या देवदेवता कडेन मागता. म्हजें नांव प्रवीण भानुदास वांयगणकर. हांव रावपी हरमल. आयज बाईचो आमच्या वाडदीस जीत आरोलकर हाचो वाडदीस. सगळ्यान पयलीं हांव आमच्या आमदार जीत बाईक शुभेच्छा दिता बड्डेचे. त्यांनी जायतो हांगा वावर केल्लो आसा. महिलांक खातीर केला, परतून ल्हान भुरग्यां खातीर स्कुलांच्या भुरग्यां खातीर, तशेंच रापणकारांचे फेस्त म्हणून नाका, परतून सिनियर सिटीजन जायते प्रोग्राम केल्यात. तशेंच कार्निवल, शिगमोत्सव बरे बरे हांगा प्रोग्राम आमकां पळोवपाक मेळ्ळा. आमी केन्नाच हे असले फेस्टिवल हांगा पळोवंक नासले ह्या मतदारसंघात. जेन्ना जीत बाई हांगा निवडून येवच्या पयलीं सुद्दां तेणी प्रोग्राम केले आनी निवडून येयल्या उपरांत तेणी जायते आमी प्रोग्राम पळयले. अशें आमी केन्नाच आमकां हांगा ह्या आमच्या मतदारसंघात आमकां हेच्या पयलींचे आमदार जावन गेले तेणी हांगा कसलेच हांगा इव्हेंट्स हाडूंक ना. जॉब आनी डेव्हलपमेंट हेच न्हू. आयज ह्या मतदारसंघान आयज आमचे जे लोक आहा तांकां हॅपी दवरच्या खातीर जायते प्रोग्राम केलेले आहा. तेका लागून हांव बाईक थँक्यू म्हणटा. आनी तेणी असोच वावर चालू दवरचो आनी आमचो ताका सदींच पाठिंबो आसतलो खंयच्याय पक्षान आसो. आनी हेच्या फुडें आमी बाई वांगडाच आसतले. थँक्यू जीत बाई. म्हजें नांव सांतान फेर्नांडीस, पंच मेंबर वॉर्ड नंबर 3 ह्या वार्डाचो पंच मेंबर हांव. माजी सरपंच आनी आतां करंट पंच मेंबर. तर आयज हांव जीत बाईच्या वाडदिसाच्या निमतान एक सांगूंक सोदता की हे फीश मार्केट कितले वर्सां जाल्लें फीश मार्केट पण तितली बरी फॅसिलिटीज नासली. आनी जीत बाई फुडाकार घेवन हे आमच्या महिलांक ती बरी फॅसिलिटीज, टॉयलेट जावं आनी वॉशरूम सगळें बरे भाशेन आमकां फुडें आमच्या बायलांक मेवतलें. तर हांव बाईक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बाईन आमच्या गांवान पंचायतीक एक बरी आमची पंचायत एक आमचें बाल भवन आहलें. ती जागो आमकां पंचायती थ्रू सगळे पास जावन येयल्लो आमकां जागो पंचायतीक मेवला. तर आमकां एक पंचायतूय घर आतां जावपाचें फावंडेशन स्टोन बाई घालपाचो आहा. तर ह्या वाडदिसाच्या निमतान बाईक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तशीच आमच्या हरमल गांवान जायते इश्यूज जातात. जावं आमची कोस्टल एरिया, आमचो गांव कोस्टल एरियाचो आरांबोल. तर कितें जावं CRZ आनी कितें प्रश्न येता तेन्ना जीत बाई कडेन गेले की आमचे जीत बाई सगळे प्रश्न सुटावे करता. तशेंच मांद्रे मतदारसंघान जायते इव्हेंट आनी कितें खूब इव्हेंट घडून जावं
क्रिसमस सेलिब्रेशन, रापणकराचे फूड फेस्टिवल जावं दिपोत्सव, आमचो शिगमोत्सव, खूब इव्हेंट आमी जायते घडोवन हाडटात. तर हांव जीत भाईक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा ह्या वाडदिसाच्या निमतान. म्हजें नांव प्रितेश परब, हांव पालयाचो. आयज आमच्या भाईचो जीत भाईचो बड्डे आहा. हांव आमच्या भाईक वाडदिसाच्या खूब खूब शुभेच्छा दिता. आमच्या ह्या मांद्रे गांवांत खुबशी अशी उदरगत भाईन केल्लेली आहा जी हेच्या पयलींच्या वर्सांनी अशी उदरगत आमी केन्ना पळोवंकूच नासली. भाईन जायते म्हण भुरग्यां खातीर इव्हेंट केल्ले आहा, जायते गोश्टी खातीर डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन खुबशी उदरगत केल्ली आहा. आमच्या म्हणजे केन्ना अशें यूथ फेस्टिवल अशें जावंकूच नासलें. ते भाईन यूथ इव्हेंट भुरग्यां खातीर केल्ले आहा. मागीर जाणट्यां खातीर ज्येश्ठ नागरीक संमेलन केल्लें. मागीर महिलां खातीर नारी शक्तीचो इव्हेंट केल्लो. तो तर खूबच बरो जाल्लो भाईचो इव्हेंट. आनी मेन म्हणजे डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन म्हटल्यार आतां रस्त्याची कामां सगळे कडेन चालू जाल्लेली आहा. तशेंच पाणयाचो जो प्रॉब्लम आसलो तो भाईन सॉल्व केल्लो आहा. आतां आमचो 30 MLTचो प्लानूय येवपाचो आहा. सो सगळ्या गोश्टीन आमची ओवरऑल डेव्हलपमेंट प्लस जॉबाच्या संदेक म्हण भाईचो आमचो सगळ्यांचो भाई आमकां खुबसो हातभार लावन दिता. आनी येणाऱ्या काळान भाईन अशीच सगळ्यांची उदरगत करची आनी सगळ्यांक सपोर्ट करचो. आनी आमी भाई वांगडा सदींच आसतले अशें सांगून हांव भाईक हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी वाडदिसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. थँक्यू. जीत भाई आमचो आमदार आमकां मेळ्ळो तो आमचें नशीब म्हणूंक जाय. आमी गोंयकारांनी म्हणजे आमचे पेडणे मालात यांच्यांनी आमकां म्हणूंक जाय मांद्रे मतदारसंघांतल्यांनी. ते इतलो आमचो आमदार आहा की आमकां गरिबांक आदी पयलो वळखता, आनी बाकीचे येवन गेले अशें म्हटल्यार तेंच्यांनी कितें केलें, श्रीमंताची पोटां भरली, श्रीमंतांक आनकी चड 2-2 बिल्डिंगां दिले. म्हटल्यार गरिबांक कोणीच तेंच्या खंयच्याच आमदारान पळोवंक ना आनी देखूंक ना. एक दीस घरा येवंक तेची कितें चवकशी बीन करूंक ना, कांय ना. हो आमचो आमदार आहा तो आमच्या घरांनी येवन चवकशी करता, कितें करता आनी गरिबांक खूब तेणी सपोर्ट केलो. ह्यान फुडेंनूय सपोर्ट करतलो अशें हांव देवा लागीं मागतां. आनी तेच्या नांवांतूच जीत आहा. जीत पळय हेच्या नांवांतूच जीत आहा. आनी सगळे गोंयकार म्हणटात की तुमकां पळय आमदार मेळ्ळा तो बरो मनीस आहा, असलो आमकां मेळोंक जाय असो लोक गोंयचो म्हणटा. असो आमच्या कानारूय येयले आनी आमी आयकलो. म्हटल्यार बरो आमचो जीत भाई भांगार. आनी ह्यान फुडें सुद्दां आमी देवा लागीं मागता की तेणी फुडें गरिबांक पळोवंक जाय, गरिबांची कितें करूंक जाय आनी पळयतलो, गरिबांकूच पळयतलो आनी गरिबाचोच तो दाता आहा असो आमी म्हणटा आनी देवा लागीं मागता. आनी ताका चडान चड ताका देवान आणखी व्हडली दिवपाची आनी आयुश्यान ताका चड व्हडलो करपाचो आनी नांवांत तेच्या जीत आहा ते जितूच येवपाचें तेचें, इतलें हांव देवा लागीं मागता. आयज तेचो बड्डे आहा जीत भाईचो आमच्या. ते बड्डेक लागून हांव ताका विश करता आनी देवान ताका फुडें भरपूर तें आयुश्य दिवपाचें हें देवा लागीं हांव मागता. जीत भाई खरोच बरो आसा आनी तेणी सगळ्या लोकांक आमच्या इतलें बरें केल्लें आहा की जणू कितें तें तेच्या शिवाय आनी काम करपी असो कोण ना. आमी आतां हेच्या पयलीं सुद्दां खूब लोकांक पळयले पण इतलें काम अशें आमच्या मतदारसंघात जावंक नासलें. आनी अजुनूय पासून तो इतलो वावरता पण आमकांय उमेद येता फुडें काम करपाची. भाईक हांव विश करता आयज तेचो बड्डे आहा म्हणून. आनी तेणी जितलीं कामां केल्या म्हणून जितली कामां केल्या तितल्यान सगळ्यांत भाई फुडें आहा आनी आमचो ताका सपोर्ट आहा. तसोच भाई हेणी ह्याच्या फुडेंय काम करपाचें आनी जाता तितलो फुडें येवपाचो. आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसतलो आनी म्हाजोय आनी आमच्या सगळ्या वाड्यांचो सपोर्ट ताका आसा. माझे नाव उल्हास सोनू तळकर, तळवाडा केरी, आजोबा देवस्थानाच्या जवळ, आजोबाचो गांवकार. ह्या उद्देशान आज मी आजोबा स्मरून आज जीत भाईचो बड्डे तेचो सेलिब्रेट करपाक ताका शुभेच्छा दिता. हेतून ताका आजोबाचोय पूर्ण आशिर्वाद आनी आमकां आज ज्येश्ठ नागरीक आहात तेचो सगळ्यांत आमकां फूल ताका आशिर्वाद आहा. त्या खातीर आजोबा जीत आरोलकार जी आमच्या ज्येष्ठ नागरीक खातीर किंवा जी प्रत्येक एरियेक प्रत्येक मांद्रा मतदारसंघात जी कामां केल्ल्या त्या कामाच्या व्यतिरिक्त त्यांनी आणखी जाय कोणाक हेल्प केल्ल्या, कोणाचे हृदय घातलेला, कोणाचं जीवनदान दिला, ह्या सगळ्यांचा त्यांनी आपल्या पुढे धरून आज त्यांनी ह्या आमदारकीच्या पदावर आज त्यांनी सगळं ह्या केला. तेतून ताका देवान पूर्ण ताका पाठिंबो दिला आणि ह्या 5-4 वर्सां त्यांनी जी आपल्या
मांद्रे मतदारसंघ उन्नती केली आहे ती प्रगती केली आहे ती ह्या प्रत्येक आमदारान कोणी करू ना आणि कोणी ह्या फुडें तेंचे कोणाकडे जावची ना ह्या खातीर आजोबा जी आरोग्याच्या बर्थडेक मी आजो ताका पूर्ण आशिर्वाद दिवन आज तांकां शुभेच्छा दितय आणि त्याची फुडली वाटचाल ही अशी देवाक स्मरून आज त्याची फुडें वाटचाल आहा ती पूर्णपणे एका देवान साथ दिवन आज फुडली वाटचाल ती व्यवस्थितपणे जाहीर की कर आज जी आरोलकराची जी इच्छा आहा ती आजोबा आणि ग्रामदेवता भगवती ह्या देवतेन दोनूय देवते धरून आज ती पूर्ण सारकी कर त्याचप्रमाणे जीत आरोग्य ज्यावेळी पहिलीच ज्यावेळी आमदारकीची फॉर्म भरतलो त्याच वेळी त्यांनी आमच्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन त्यांच्यानी म्हाकाय बरोबर घेवन आजोबा कडेन गाळणा घालपाक सांगलेला त्या गाळण्यार मी जिता बद्दल ज्या गाळणा घातला त्या गाळणा आजोबा कायम स्वरूप रावता अशा पद्दतीन घातला आणि फुडल्या 27च्या इलेक्शनाक ताका कसली आडकाठी कोणाची न येता ताका पूर्णपणे लोकांचो फाटिंबो मेळोन ताका प्रचंड मतान घेवन आज ताका फुडल्या इलेक्शनाक त्याच्या विधानसभेची राजपदाची खुर्ची ताका प्राप्त करून दिवपाची इतकी देवा कडेन मी प्रार्थना करता आणि देवाक सांगता ताका पूर्ण जो आशिर्वाद दी आज जीत आरोग्याची आजोबा इच्छा पूर्ण त्याच प्रमाणे आजोबा ताका 45 वर्सां पूर्ण जाल्ल्या त्या खातीर आजोबा ताका आमच्या सगळ्या ज्येष्ठ नागरिकांचो ताका शुभेच्छा आणि ज्येष्ठांचो आशिर्वाद आज ज्येष्ठ नागरिकांनी जेणी आमचे सत्कार केले ते सत्कार सुद्धा आमचे आज जन्मी आम्ही कोणी करू ना ते सत्कार ज्येष्ठ नागरिकांचे ते केले त्याप्रमाणे आम्ही ते फाटून सदैव आसतलो आणि सदैव आमचो ज्येष्ठ नागरिकांचा आशिर्वाद आसतलो तितकी तुका सांगणा करता हेचेर पूर्ण राज जावन आमकां तेणी सगळ्या जनतेचो पूर्ण त्याचप्रमाणे त्यांची बारीक मोठी सगळी कामां त्यांनी व्यवस्थितपणे केल्या